स्कुलाचे इलेले आसा जेणे आयज एक बरी कविता म्हणून दाखयली धाकट्या बायन आमकां बाकीचे मागीर ग्रुप सॉंग म्हणून दाखयले गव्हर्मेंट स्कुलाच्या भुरग्यांनी ते खरेंच एक उमेद जाता कितें इतली धाकटी भुरगीं बट जे तेंच्या भितर जोश आसा जे तांकां ना पळयता ना वाचता नासतना सुद्दां तेणें फूल स्पीच दिली आपली आनी त्याच प्रमाणे एक आमकां एक कविता म्हणून दाखयली खरोच तांकां आमी सगळे जाण परत एकदां तांकां ताळयो मारून तांकां धन्यवाद म्हणटा आयज जशें आमी म्हणटा की आयज जो स्वतंत्र मेळोन आमकां आयज 79 इयर्स जाली बट त्या टायमाचेर जे आमचे पुर्वजान जे आमचे स्वतंत्र सैनीक जेंच्यांनी जे त्रास काडले त्या टायमाचेर तेजी तुलना आमी करूंकच शकना कित्याक आयज तेंच्या लागून तेंच्यांनी जे त्रास घेतले तेजे लागून आयज आमी हो स्वतंत्र दीस पळयता आनी तेजे लागून आयज आमी जे भारत देशान डेमोक्रेसी म्हणून गव्हर्मेंट येवन तो कंटिन्यू प्रोसेस चालूच उरता आनी त्या प्रोसेसाच्या भितर आतांच्या सध्या आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री तसोच गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत खरेंच एक खूब म्हाका एक अभिमान दिसता कित्याक आयज हांव तेज्या बरोबर काम करता आमच्या मुख्यमंत्री बरोबर आयज जेन्ना आमी सीएमा बरोबर काम करता आनी खरेंच तुमकां सांगपाक जे आयज तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान तुमच्या सगळ्यांनी जो म्हाजेर विश्वास दवरलेलो तुमच्या ही घरां जी आसा ती सगळी गव्हर्मेंट जाग्याचेर आसा हे आमचे लोक जेन्ना कितलीशीं वर्सां 100 वर्सां हरबरचे लोक जावं सड्यावेले जावं 100 वर्सां 80 वर्सां 70 वर्सां 50 वर्सां पयलीं येवन हांगा रावलेले आसा आनी तेज्या प्रमाणे हो आमचो मुरगांव हो एक कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळ्यांची कळकळ आयकलेली आसा आनी आयज आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमी सगळ्यांनी मेळून बिल पास केलेलें आसा असेंब्लीत की जी सड्यावेली मुरगांवची बोड्ड्यावेली जेटीवेली बायणाची जी गरज गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा ती कायदेशीर तुमच्या सगळ्यांच्या नांवार जातली म्हाका दिसता येदो व्हडलो गिफ्ट म्हणटा तो कोणूच दिवंक शकनासलो आनी हे स्वतंत्राच्या जे वर्साक आमी रावता 79 इयराक तेजे भितर म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमकां आख्ख्या लोकांक मुरगांवच्या लोकांक हो व्हडलो गिफ्ट दिल्लो आसा लोकांचे बोगद्याक जेटी सगळ्या लोकांचेर एक तलवार आसताली बाबा केन्ना कितें जायत तेन्ना आयज हांव अभिमानान सांगूंक शकता तुम्ही जो म्हाका आशिर्वाद तुम्ही जो म्हाका सपोर्ट केलो तुमच्या सपोर्टान जेन्ना हांव एसेंब्लीन गेलो जाल्यार हे म्हाज्या कॅरियरा भितर हे हांव करूंक शकलो ती टाकटी तलवार काडली तुमच्या तकले वयली आनी घरा निघिल्लो रायज जावन तुमच्या नांवार जातली तेव्हा पळयता जे आमी त्रास काडटा हांव कसो तेंचे कडेन वचून झगडटा बसता सगळ्या ऑफिसरां कडेन आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक इन्वॉल्व करून ते 200 कोटी सुद्धा आसात ते माफ करपाक आयले फायनान्स डिपार्टमेंटाक आनी घरा सगळी तुमच्या नांवार करपाचो प्रयत्न केलो असे कितलेशे इश्यू आसा तरी पासून ती चॅलेंज हांवें घेतलेली आसा तिवूय म्हाज्या हातीन घेतलेली आसा आनी म्हाजो प्रयत्न आसा आनी म्हाका विश्वास आसा तेवूय काम हांव करून दितलो हावजींग बोर्डाक लागून आनी तेंच्यावर हांव तुमची ओनरशीप तेका परत फ्लॅट घेवन दिवपाचो म्हाजे प्रयत्न चालू उरतलो चड आतां खूब म्हाका दिसता उलयलो कित्याक सगळी वतान आसा